सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो, तुमचे सोबे आसो. सांजुआ परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. जुआंचो शुभ वर्तमान आवस्वर 6 आणि वळी 1-15 पर्यंत. सेंट जॉन्स गॉस्पल चॅप्टर 6 verses 1 to 15. 5,000 लोकांक जेवण. यानंतर जेजू गलिलेचो सरोवर उतरून पेले तडीक गेलो. हाका तिबेरिया सरोवर म्हणून नांव आसलें. व्हड एक लोकां जमो ताच्या फाटल्यान वेतलो, कित्याक ताणें पिडेस्तां खातीर केल्लीं असर्यां तांणी पळयल्लीं. जेजू एक दोंगरार चडलो आनी आपल्या शिष्यां सांगता थंय बसलो. जुदेवाची पास्क परब लागीं पावलेली. जेजून आपले दोळे उबान भोंवतणी दिश्ट लायतना व्हड एक लोकां जमो आपणास अशीं येतलो तें पळोवन फिलिपा लागीं म्हळें, इतल्या लोकांक खावच्याक उंडे आमी खंय तावन मोलाक हाडचे. फिलिपाक पारखुंचे खातीर ताणें अशें म्हळें. आपूण कितें करतलो आसलो तें तो पयलेंच जाणा आसलो. फिलिपान जाप दिली, इतल्या सकट जाणांक इल्लें इल्लें म्हळ्यार 200 देनारांचे उंडे पावशेनात. तो ताच्या शिष्यां भितरलो आनी एकलो सिमोन पेद्रुचो भाव आंद्रे सांगी लागलो, हांगा कोण एकल्या भुरग्या लागीं 5 जवाचे उंडे आनी 2 माशट्ल्यो आसात, पूण इतल्या लोकांक हें खंय? जेजून तांकां सांगलें, लोकांक बसया. दादले मनीस सुमार 5,000 आसले, तरी तांकां सगळ्यांक बसूंक धरणीर तण जायतें आसलें. जेजून उंडे घेतले आनी देवाक अर्गां दिवन बसलेल्यांक वांटले. तेच परी माशट्ल्योय वांटून दिल्यो. ते सकट दादोशी जेवले. तांचें पोटभर जेवण जातास जेजू आपल्या शिष्यांक म्हणालो, उरलेले कुडके पुरा एकठांय करा, कांयच पाड करचें नाका. खावन जातास 5 जवा उंड्यांचे उरलेले कुडके तांणी एकठांय केले आनी 12 दालीं भरलीं. जेजून केल्लें हें असर्यें पळोवन लोक म्हणालो, संवसार येवचो आसा तो प्रवादी वचचो जायत, हातूंत दुबाव ना. संवसार येवचो आसा तो प्रवादी वचचो जायत, हातूंत दुबाव ना. आपणाक बळान व्हरूंक आनी राय करूंक तो लोक येवचार आसा म्हूण जेजू कळ्ळेंच तो एकलोसो फळन परत दोंगराक गेलो. देवाचें उतर हें वागणी तुका क्रिस्ता. ते सखड ददोशी जेवले. तेंच सोम्याचें जेवण ददोशी जेवंक सोम्याच्या जेवणांत भाग घेवंक आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयण्यानो, तुमी आयकलां जावं बरो, मरणाच्या तणीर आसलो मनीस नेमा आनी आशा कितें आसता तांची. म्हाका उडास आसा, एक म्हातारी सिस्टर थंय पयल्या रितीर मंदिरांत म्हाका मेळिल्ल्या वेळार, फादर जेरी मरच्या पयलीं म्हजी एकच आशा म्हणाली. कितें आशा तुजी सिस्टर म्हळें. आनी ती सिस्टर आमची हांगाची मंगळूरची वावर करता थंय आंध्रांत. न्ही मरच्या पयलें म्हज्या तोंडांत कोण एक माशट्लो कुटको घाल्यार पुरो म्हणाली. तिका मरच्या पयलें कितें खावची आशा. आनी थोड्या मरच्या पयलें तांच्या रुचीचें खाण खावची आशा. जावं पुरो एक कोंबी मारन, रोस घालन, पानपाळे करन दी म्हणून न्ही मालगड्यांची रूस. पूण आनी थोड्यांक मरच्या पयलें आस्पत्रेंत भरती जाल्ल्यांक
तांचे निमाणें जेवण कितें? आपया पाद्र्या बाका पया, खंयच्या पाद्र्या बाका पया, कित्याक आशेतात ती? पवित्र प्रसाद सेवंक ती आशेतात, या कुमगार घेवंक ती आशेतात. आनी घरची मरच्या पयले तिका फावो जालें, कितें कुमसारी फावो जालें, कुमगारी फावो जालो, आनी ती गेल्यार ओडणी म्हणून निंगी. 2 दिसां पयलीं ही भयण म्हाका फोन करता आनी म्हणटा, फादर तुमी आमच्या घरा वचून मांयक भेट दिल्ली थोड्या वर्सां पयलें, आनी तुमी जनात सकाळीं जावन सांज पर्यंत तुमची शिकोवण आयकोन ती बसता. आतां तिजी प्राय 90 आनी 2 वर्सां. आतां ती पडली आनी पडिल्या उपरांत आतां कांय खायना, जेविना. ती भेटदार आसा, आज फाल्यां म्हणल्यार बरी आसा. म्हज्या सकड भावांनी भयण्यांनी म्हाका सांगलें, अळे तिका जिवंत आसतना देवाचे उतारच आयकोन तेंच खावन आसलें न्ही. एक खबर फादर जेरीक दिया म्हणलें खंय भावांनी आनी भयण्यांनी. तशें ह्या भयणीन म्हाका फोन केलो 2 दिसां पयलीं आनी म्हळें, फादर मायसो उडास करा, कित्याक हर एक दीस तुज्या तोंडांत फादर जेरी म्हळ्यार तुमी तुमचें उतार आयकोन ती आसली. आनी आतां तिका कांय खावंक जेवंक जायना, पूण येदोळ पर्यंत ती खावन जेवून आसली. कितें सोम्याचें जेवण न्ही, संवसारी जेवण, आत्मीक खाण ती खावन आसली देखून. आतां ह्या निमाण्या घडये कुडीक जाय तें खाण तिका खावंक जायनातलें री, कांयच परवा ना. आज भाव भयणीन कसलें खाण तूं आनी हांव आमी आशेता. म्हणटा न्ही, सोम्या बुकेर आमी आयल्या, तुजें खाण दी आमकां, उंडो सर्गीचो दिसो आमकां आयच्या दिसा, उंडो सर्गीचो दिसो आमकां आयच्या दिसा. देखून आज हें खाण कोण खाता सेवता तो मनीस सदांच जियेता. देखून भाव भयणीन सोम्याच्या जेवणांत आज आमी भागीदार जाता. आनी ह्या जेवणा प्रास वर्तें जेवण दुसरें ना म्हणटा देवाचें उतार. लुकास शुभ वर्तमान अवस्वर 14 आनी ओळ 15. जेवणार बसून असलेल्या मदल्या एकल्यान हे ऐकून जेजू लागीं म्हळें, देवाच्या राज्यांत जेवणाक बसता तो मनीस बागीस सई. पळया न्ही, आमी संवसारी जेवण आशेता न्ही. 26 वर्सां पयलें जेन्ना म्हाका हें सत उगड्यापन जालें, त्या दिसता हांव संवसारांत हांवें कोणाय की म्हाका जेवणाक आपया या कोणी जेवणाक आपयल्या री. 2 दिसां पयलें म्हजे काजीन भावाचो बर्थडे आसलो. फादर आमी संजे जेवणाक सांगाता मेळ्ळया. हांवें सांगलें ना, म्हाका फाल्यां शुक्रार परवां शेनवार सगळो दीस हांगा जेवण वाडूंक आसा, देखून हांव येना, तुमी सुदारचे, तुमी जेवा म्हळें. पूण आमी संवसारी जेवणाक आशेता न्ही. कोणी पोटीक केदना पोटी एक पोटी म्हाका आपय तूं म्हणून. तुजें आनी म्हजें आमचें भाग हें भाव भयणीनो. कितें वाचलें? जेवणार बसून असलेल्या मदल्या एकल्यान म्हळ्यार संवसारी जेवणांत जेजू सांगाता बसून असलेल्या एकल्यान हे ऐकून जेजू लागीं म्हळें, देवाच्या राज्यांत जेवणाक बसता तो मनीस बागीस जाय. जावं परो संवसारांत लेवी मातेवाच्या घरा त्या पातक्या सांगता जेजू जेवणार आसतना ते सगळे आसले फारी जेवणी पुराय. तांणी चिंतलें कोण ना वाडदीक मेस्त्री वो शिक्षक हो हाजे सांगता आनी काल एक हांवें ल्हानसो पिक्चर मेसेज वाचली हांवें आनी सगळा बरयलां विथ लायनल मेसी सेल्फी म्हणून. वो सेल्फी काडलो बसला वयर खंय स्टेडियमांत वयर आनी थंय धांवन पयस कोणी नर मनीस कोणाचीच वळख ना, ते खाली बॉला फाटल्यान धांवतात आनी सेल्फी काडल्या आनी हांगा बरयलां सेल्फी विथ लायनल मेसी म्हणून. ती सेल्फी जाय गे तुमकां?
तसली सेल्फी जाय की तुमकां. हांगा देवाचें उतर म्हणटा सोम्या सांगाता जेवणार बसता तो भागी. ह्या सोम्याच्या जेवणांत भाग घेतात ते भागी. आमी सगळीं भागी. हें कसलें जेवण? हांगासर आमी सगळो दीसभर जेवता आनी दोदोशी जावन जेवता. कसलें जेवण हें? रुचीचें जेवण वयगी न्ही. तुका आनी म्हाका आमकां दोदोशी करचें जेवण वयगी न्ही. सकाळीं 8 तो संजे 4 वरां पर्यंत विविध खाद्य पदार्थಗಳು म्हणल्या पळय. म्हळ्यार नमने नमनेच्यो रेसिपी हांगा मेळटात वय मू. सकाळीं 1 वरभर मधुर गायनाची गॉडसान वय मू वयगी न्ही. ताजे उपरांत जिविताचे उतार. ताजे उपरांत सोम्याच्या एकवटांत आसून आमच्या बावर्थाक साक जावन ह्या सोम्याच्या जेवणांत आमचो एकवट. मात्र न्ही ह्या एकवटा वरवीं ह्या जेवणा वरवीं देवाचे उतार सत म्हणून मानून घेतलेल्या वरवीं आमकां जाल्ल्या सर बऱ्यापणाक साक्ष. आमकां दिल्या देण्या मुखांतर सेवा. परत दोदोशी करचें. परत आमकां आत्मीक घटाय जोडचें. हें आत्मीक खाण देवाचें उतार. मात्र न्ही सतान आनी आत्म्यान सगळें वर करूंक आराधन. खंय सरी मेळटा गी असलें जेवण म्हणलें तुमकां तुमी विचारा. कित्याक ह्या जेवणांत आमी जायचे दादोशी भाव भयणीनो. खंयचें तें कांतार करतो म्हाका दादोशी करतो म्हाका मैपाशी करतो म्हाका दादोशी करतो म्हाका मैपाशी सेवेन तुज्या दोवर म्हाका सदांच रावता विश्वासे सदांच रावता विश्वासे सेवेन तुज्या दोवर म्हाका सदांच रावता विश्वासे सदांच रावता विश्वास. देखून हें भाग वगडाय नाकात म्हणचे हांवें. हांव आसा म्हणून न्ही. हें जेवण अशें तुका आनी म्हाका आमकां तयार करन. ह्या जेवणाक तुका आनी म्हाका आमकां हें आपोवन हें दिलां देखून. देखून आज आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयता जुवांचो शुभ वर्तमान आवस्वर 6 आनी वळ 1 तो 15 पर्यंत. वयर कितें बरयलां? 5000 लोकांक जेवण. 5000 लोकांक जेवण. थोड्यांक न्ही. आज संवसारी जेवण 5000 असल्यार केटरिंग करतल्यांक कसलो संतोश जाय तो. बो व्हडलें ऑर्डर मेळ्ळां न्ही. म्हजो बाप जेन्ना अंतरलो हांवें वळखीच्या बाबाक म्हळ्यार म्हज्या कॉन्ट्रॅक्टर आसल्या बाबाकच एरेंजराक हांवें फोन केलो. अशें अशें आसा म्हण कशें मांडवण. ताजो तोच म्हणटा कोणी मेल्यार मात्र आमकां लाभ फादर म्हणून. ह्या पेट करतल्यांक पोण कोणतेल्यांक केटरर्सांक ह्या मरणाची कितें मुस्तायकी शिवयतल्यांक कोणी मेल्यार तांकां लाभ. खंय तो मरता म्हणलें ताका तोय मरता की ना एक दीस. त्या दाळ हेरांक लाभ वय की न्ही. हाका जाल्लो पुराय लाभ दुसऱ्यांक दिवन येता की ना. मनीस पळया कसो संवसारी राटावळींनी संवसाराच्या कामांत मेतेर जावन हें भाग वगडायता. हें भाग आनी हांगा बरयलां जेजूक मेळोंक पळोवंक कितलीं जाणां? 5000. पूण दिलां तें नांव 5000 लोकांक जेवण. पूण लोक आयिल्लो ताका जेवणाक गे. लोक निजायके आयिल्लो जेवणाक. लोक आयिल्लो जेजूक आयकोंक ताका पळोवंक ताका मेळोंक. देखून सांगलें जेजूक पळोवंक जाय म्हाका जेजूक पळोवंक जाय. नितळ मनान पवित्रपणान जेजूक पळोवंक जाय. जेजूक पळोवंक जाय म्हाका जेजूक पळोवंक जाय. नितळ मनान पवित्रपणान. आमी हांगा कुडीच्या काना खातीर येवंक ना.
आमी हांगा शुक्रारच्या आनी शेनवारच्या हांगा धांवन येता सोम्याक मेळोंक सोम्याक पळोवंक ताका आयकोंक आनी वो लोकी सोम्याक मेळोंक आयिल्लो पळय आयका. या नंतर जेजू गलिलियाचो सरोवर उतरून पेले तडीक गेलो. वय तो उतरून गेला लोकांतून पयस गेला कित्याक सगळो दीस बरो लोक हाची पाट सोडिना सरोवर उतरून गेला देखून लोकांक उदकांतल्यान सोलून येवंक जायना न्ही. आयडिया पळय जेजूची हुशारा. देखून तुमकां कोणाक मेळोंक नाका जाल्यार सरोवर उतरून वचा. ते धाडा आल तोडितून हालो आज कोणाक मेळत जाल्यार सरोवर उतरोवची गरज ना न्ही फोनारच न्ही पळोवंक जाता उलोवंक जाता व्हिडिओ कॉल. पूण हांगा जेजूक मेळच्या खातीर पळोवच्या खातीर ताका आयकोवच्या खातीर लोक हरीन येता म्हणटा. आयका हाका तिबेरिया सरोवर म्हणून नांव आसलें. व्हड एक लोकां जमो थोडे न्ही जेजूक सोदून येताले. देखून हांवें तें कथार केलो सगळो जेजूक सोदतात तर तूं कोणा सोदताय. सगळां सांती जोडतात तर तूं कितें जोडताय. सगळां जेजूक सोदतात तर तूं कोणा सोदताय. सगळां शांती जोडतात तर तूं कितें जोडता. व्हड एक लोकां जमो ताच्या फाटल्यान वेतलो. ताच्या फाटल्यान वेतलो नेशिसां फाटल्यान. हांव कित्याक मदें मदें इल्लें ओत्तू दिवन उलयता म्हळ्यार तुमकां समजायचें म्हणून. लोक जेजू फाटल्यान वेतलो थोडे न्ही व्हड जमो लोकांचो जमो. लोक म्हणटाना दादले स्त्रियो भुरगीं बाळां सगळीं. देखून काल एका भावान म्हाका मॅसेज केली फादर 8 वर्सांच्या भुरग्याक हांवें आपोवन हाडयत गिरेत रे हाड म्हळें हांवें. जावं तुमकां सांगलां 60 वर्सांच्या वयल्यांक आनी 12 वर्सांच्या सकयल्यांक वय मू सांगलें आमकां कांय ना. जेजू थंय सक्कड सगळां मेळून गावया सोम्याक आमच्या मदर. सगळां मेळून गावया सोम्याक आमच्या मातून सगळां मेळून खावया आमी सोम्याच्या त्या जेवणांत. सगळां मेळून खावया आमी सगळां मेळून जेवया आमी. देखून ल्हान आवडां सगळीं हाडलांगी ना गुत्तना प्रवीण हाडलांगी तूं तेकलो तायलागी म्हणून. व्हड एक लोक जमो येताना जेजूची कंत पळया कलिकंत वास. कित्याक ताणें पिडेस्तां खातीर केल्ली असर्या तांणी पळयल्ली. जेवंक येवना. लोक जेजूक मेळोंक येताना खावंक जेवंक पियोंक येवना कित्याक ताणें पिडेस्तां खातीर केल्लीं असर्यां पळयल्लीं. जेजून केली असर्यां अजापां विज्मितां अद्भुतां पळोवन लोक जेजू फाटल्यान येतालो न्ही खावंक या जेवंक. देखून तो तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत जेजून केल्लें बरेंपण. आतां एक बनी आयली म्हणाली फादर हांगा येवन देवचें उतार आयकून जेजूक वळखून कितलें बरेंपण आमकां जालां कितलें बरेंपण म्हाका म्हज्या घोवाक जालां कितलें बरेंपण आमच्या कुटुंबाक जालां म्हणून आत्तां सांगून गेली. खावन जेवण न्ही ताणें केलें असर्यां पळोवन. देखून हांवें सांगलां जेजू जापांचो देव जेजू दिता म्हाका जी जेजू जापांचो देव जेजू दिता म्हाका. सोडयलें निवारलें काळोखांतलें भायर काडलें जेजून म्हाका सतान चलयलें. सोडयलें निवारलें काळोखांतलें भायर काडलें जेजून म्हाका सतान. जेजू बरी कोण आसा जेजू बरी कोण राखता जेजू बरी कोण आसा जेजू बरी कोण राखता. अजापां विज्मितां अद्भुतां केल्लो तो जेजू सारको कोणी ना. अजापां विज्मितां अद्भुतां केल्लो तो जेजू सारको
हांगासरी आमी कित्याक धांवन येता जेजू थंय आमकां मेळिल्ली शांती समाधान संतोष उल्हास मैपास दया मया काकुळूत मातृणी सखत जाणवाय कृपा आदार आशिर्वाद आमी जायतो जोडला तुमकां मेळ्ळा येना हांव येना देखून आमी येता त्या खातीर येता हांगासर आमी उडल भावा विक्रमान परत्यान आमकां उडास केलो न्ही हांगासर आयल्या वेळार मागीर आमकां दुसऱ्या वचपान आयको मेळटलो तो एकवट तो मोग तो मैपास ती शांती ते समाधान तो संतोष तो उल्हास मातणी आसलें पयल्या वचपान आमकां आयको मेळटलें आसलें आमी हे जेजूच्या मना खातीर महिमे खातीर गरजेवंतांक हात उखलून दितना आमकां उणें जायना चेदींक सुणें जायना जेच्या मोगा खातीर तुवें आनी हांवें केल्लो आमी केल्लो त्याग त्या त्यागा वरवीं तुका आनी म्हाका कांयच उणें जायना देखून जेजून केल्ली अजापा विस्मित असरी ही मुखार दवरन तुमच्या बावटांत घट जाय म्हाका संवसारी रितीन कितें मेळ्ळें तें गरजेचें न्ही काल कितली बरी साक्ष आमच्या दिव्यान दिली कितली बरी जायत्यांच्या दोळ्यांनी दुकां देवल्यान जायती येवन पिडा गूण जाली म्हूण संतोश पावतात पूण आमच्या दिव्यान सांगलें म्हजी पिडा गूण जायना जाल्यार वण्णी म्हाका हांगा देवाच्या उतरावणी स्वता मिस्टर गुट कळी जावन जिवीत हांवें जोडलें तें गरजेचें जिवीत पिडेन जीव काडूंक पळयल्यार जेजून म्हाका दोनी पिडाय गूण केली मातणी तशें धर्मशास्त्र वाचून वाचून नियाळ करून म्हाका जिवीत जोडून दिलें जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदारपणान तुवें जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदारपणान उतरान तुज्या म्हाका जिवीत दिलाय आत्म्यान तुज्या म्हाका पवित्र केलाय उतरान तुज्या म्हाका जिवीत दिलाय आत्म्यान तुज्या म्हाका पवित्र केलाय जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदारपणान तुमी खरेंच जेजूच्या मोगान ताजेर भावार्थ बरोवचो फातीन विश्वास दवरून ताका मेळोवंक येता जाल्यार जेजू तुमच्यो उरल्यो गरजो तीर्सिता भाव भयणी देखून हांवें कितले फावटी बोमा सांगलां कम टू जीसस नॉट फॉर हेल्थ वेल्थ एंड प्रॉस्पेरिटी कम टू जीसस टू गेट जीसस एंड यू वील गेट एवरीथींग हांगा येताना तुमच्या भलायके खातीर येनाकात या तुमच्या गरजां खातीर येनाकात या संवसारान नांव जोडीचें पदवी आपणायचें या ग्रेस काय म्हाका मेळाचें म्हणून येनाकात हांगा येया जेजूक आपणावंक येया जेजूक आपणायल्यार सगळें तुमकां मेळटा हांगा तेंच जालें कितें वाचलें जेजून केल्ली ताणें केल्ली कित्याक ताणें पिडेस्तां खातीर केल्ली असर्यां ताणें पळयल्ली पळयानी पिडेस्तां खातीर केल्ली असर्यां ताणें पळयली जेजू एक दोंगरार चडलो आनी आपल्या शिसा सांगाता थंय बसलो वय वो लोकांचो जोम येता आनी जेजू फाटल्या पांयान चुकोन कांय घेना आपणास अशें येतल्या लोकांक पळोवन जेजू वयर बसता आनी बसून कितें करता जुदेवांची पास्क परब लागीं पावलेली जेजून आपले दोळे उबारून भोंवतणी दिश्ट लायतना व्हड एक लोक जमो आपणासरशी येतलो तें पळोवन व्हडलो जमो व्हड एक लोकां जमो आपणासरशी येतलो तें पळोवन फिलिपा लागीं म्हळें वयनी गी आपणासरशी येतलो पळोवन लोक आयला खंयच्या उद्देशान पूण इतलो लोक येताना पास्क परब लागीं आसली आतां फाल्यां पास्क जाल्यार आज आमी अवकाश मेळटना लोक तुजे सांगात आसतना संभ्रम आचारान करीचे की नाका पळया जेजूच्या मतीन पळय ह्या लोकांक सांगाता घेवन देखून आज आमकां जायते फुडें आमचे अवकाश सुकले जावं पडो न्ही डिसेंबराच्या उपरांत आमकां परत अवकाश मेळूंक ना जाल्यार आतां सप्टेंबरांत परत 3 दीस मेळटले सप्टेंबर 9, 10 आनी 11 तारखेर कुटुंबाचें फेस्त म्हणून परत
ह्या सोम्याच्या जेवणांत एकवटांत आमी परत जेवंक सोम्याचें जेवण तशेंच कुटुंबाचें जेवण परत अवकाश मेळटलो. हे सोम्याच्या नांवान आनी सोम्याचें जेवण देखून जेजू की कंत आसा. इतलो लोक येता म्हाका आयकूंक खुशी व्हरता, मात्र न्ही म्हाका मेळूंक खुशी व्हरता. आनी इतल्या लोकांक मेळाचे जाल्यार कितलो वेळ जायचे तुमी जाणात. आनी इतलो वेळ म्हणटाना जेजूच्या मतींत ऑलरेडी येदोळस तें चिंता पायलां. कितें तें ओड एक लोक समोर आपणा सरशी येतलो ते पळोवन फिलिपा लागीं म्हळें, इतल्या लोकांक खावच्याक उंडे आमी खंयतान मोळा काडचे. खंय सरी पळयत पुस्तकांत लोकांनी येवन आमकां खावंक दी, आमकां पियोंक दी, पोट भरूंक दी म्हणलें आसा. कुर्ड्या बाटती मागीर खावंक दी म्हणलें गी. दीस दी म्हणलें वय मू. कोटकार आयलो जेजूसाची खावंक दी म्हणलें गी. नितळकर म्हणालो वय मू. तोंटा आयलो तो भीक मागतालो, खावंक मागोंक ना न्ही कोणा कडेन, पेद्रू कडेन जुवा कडेन. जाल्यार ताणें म्हळें जेजूच्या नांवान आमचे कडेन कांय ना, खावंक ना, दिवंक ना, उठ आनी चल म्हणालो वय मू. खंय सरी जेजू कडेन कोणेय भूक लागल्या, खावंक ना, जेवंक ना म्हणून मागिल्लें ना. पूण जेजूक पळया इतल्या लोकांक खावच्याक उंडे आमी खंयतान मोळा काडचे. खावच्याक एक अजाप करून तो आमी कितें खायचें, कितें खावंक आशेचें म्हणलें आमकां दाखोवन दिता. पळया कितलोय लोक आसूं दी, कितल्या लोकांक खावच्याक उंडे खंयतावन हाडचे. फिलिपाक पारखुंचे खातीर ताणें अशें म्हणलें. देवाचें उतार सांगता. संवसारी मनीस हांवें पोरेक सांगलें न्ही तुमकां, जेवणाक आपणे आसलें 200 लोक आपयल्या कडेन 2000 लोक आयलो. 200 लोकांचें जेवण 2000 लोकां पावताय. रांदिल्ल्या कडेन वचून सांगतना आतां कितें करचें, वचून सगळ्या मदें उबें रावन बरी कोंकली काड, शिंको काड, कोरोना म्हण चिंतून आयिल्ले सकट धांवतात. उरल्यांक आमी उरले रांदिल्ले वाडया म्हणालो. आमी तशेंच करता न्ही गी. रांदिल्लें उणें जालां, लोक चड जाला, कितें करतात तुमी, तुमची आयडिया. उदक घाललेली कडी चड करतात न्ही, पातळ करतात. ह्या आमच्या कोंकणी भाशेंत आसा न्ही, तुमी जेवण आयल्यात न्ही, तुमी भायर बसा, आमी जेवन येता म्हणटात न्ही. पूण जेजूक पळया न्ही, फिलिपाक पारखुंच्या खातीर जेजू विचारता. कित्याक विचारता? आपूण कितें करतलो आसलो. आपूण तुमी कितेंय चिंतात संवसारी रितीन, पूण जेजू कितें करता पळया. आपूण कितें करतलो आसलो तें पयलींच जाणा आसलो. वडोल बाबा विक्रमाने सांगलें न्ही, 6 मांड्यांनी उदक भरा. ताणें हाती लावंक ना त्या उदकाक, काडा आनी वांटा म्हणालो. भरतना भरिल्लें उदक, काडटना जाल्लो. तसलें जादू करचें कोणी आहात गी. सर्गा संवसाच्या धन्याक रचणाराक ताणें रचलां देखून सगळें ताज्या उतरांत आसा. ताणें उसारल्यार पुरो जाता. देखून आमी म्हणटा कस उतरान सोम्या संवसार तुवें रचलो, एकास स्वास मनशाक तुवें दिलो. अगणी तुजी, अगणी तुजी. कितें पळय आमी म्हणटा म्हळ्यार खबर आसा तुमकां. आपूण कितें करूंक शकता. वडोल बाबा कित्याक की हांवें ताका सांगूंक ना कसलें शिकोवन दिजें म्हणून, आनी म्हाका कळोंक ना तो कसलें शिकोवन दिता म्हणून. पूण कशें पळया न्ही गी, ताळ पडटा पळया. वडो ताणें सांगलें तें उतार कितलें सत पळया, हांगासर सत परगट जाता मनशाक. देवाक आसात म्हणलें कितें ना, देव सगळें करूंक शकता म्हणल्या त्या उतराक. कशें धैर्यान ताणें परगट केलें त्या उतराक. आतां कशें हांगासर दाखलो आसा पळया. आपूण कितें करतलो आसलो तें पयलेंच जाणा आसलो. साबार जाणांक जेजू कितें करूंक शकता म्हणलें आमकां आमच्या मतीक वचना. डॉक्टर कितें करूंक शकता, आनी कितें आस्पत्री कितें करूंक शकता, वखदां कितें करूंक शकता म्हणलें आमी चिंता न्ही.
हें तरी आयकून म्हजो जेजू कितें करूंक शकता. सांग पावल म्हणटा न्ही फिलीप घरां पयल्या पत्रां वचपार 4:13 म्हाका बळ दितेलें आसवें. हांवें कोणाचे विश्वास दवरला भावार्थ दवरला ताचे सवें कितें करूंक शकता. म्हाका बळ दितले आसवें सर संगती करूंक हांव सर शकता. संगती थोड्यो संगती न्ही सर्व संगती म्हणटा सांग पावल. म्हाका बळ दितलें आसवें आनी ताका बळ दिता कोण. कोण ताका बळ दिता. एफेस घरां पयल्या पत्रां वचपार 5:10 तूं आनी आमी कशीं बळवंत जाता. एफेस घरां पयलें पत्र वचपार 6:10 Ephesians chapter 6:10. निमाणे एक उतार सोम्या सवे रावन तुमी बळवंत जायचे. कोण सोम्या सवे आसात सोम्याच्या एकवटांत आसात ती बळवंत. खरेंच कोण सोम्याच्या एकवटांत आसात मोगांत आसात ती खरेंच बळवंत. मागीर आमकां कळटलें दुसऱ्या वचपान तो एकवट कोणें आपणायला. सत्यवंत बळवंत नितीवंत देव तो सर्ग आनी संवसारा सो एकच मात. सत्यवंत बळवंत नितीवंत देव तो सर्ग आनी संवसारा सो एकच मात्र धनी तो. आसता केन्नाय तुमचो भावार्थ भरोसो पातीन विश्वास संवसारी वस्तूंचेर ह्या तुमच्या संवसारी जानवायाचेर दवरनाकात बाब. आपूण कितें करतलो म्हणलें तो जाणा आसलो. जेजू कितें करूंक शकता म्हणलें तुमी जाणा जाल्यार पुरो तितलेंच. काल आनी कोणें म्हाका वय अमेरिकांतून मॅसेज धाडल्या. थोड्या दिसां पयलें ताणें मागूंक प्रत्येक तरान म्हाका उलो दिल्लो जायत भाव हांव मागोंत आसा म्हण. काल ना ऑक्सिजन लेवल मस्त देवला फादर देखून मागा पूण सोम्याची खुशी जावं म्हणलो. हांवें तेंच म्हळें हांव मागता तूंय माग पूण खुशी ताचीच जावं. हांव मागता तूंय माग पूण खुशी ताचीच जावं. आनी आपूण कितें करतलो म्हणलें आतां वेगळी आमकां कळटलें कितें करूंक येता. फिलिपान जाप दिली इतल्या सक्कट जाणांक इल्ले इल्ले म्हळ्यार 200 देनाराचे उंडे पाव आशिना. दोळाक 200 देनार म्हळ्यार कितलें. आतां 1 देनार म्हळ्यार कुवेटी देनार तुमी जाणात गी. देनार म्हळ्यार डिनार म्हणटात. 200 देनारांचे उंडे पावनात इतल्या लोकांक म्हणटा फिलीप. तो संवसारी लेख घालता न्ही. देखून आतां आमी थोड्यांनी ह्या लॉकडावनांत खाली 50 जाणां 40 जाणां म्हणून वेगळी काजार करयला भुरग्यांचे. कित्याक 200 देनारां नाकात. कितलीं देनारां पुरो 50 देनारांय नाकात. देखून तुमचे कोणी आसा जाल्यार कार्य एक मुख दिया न्ही. आतां लॉकडावन गेलें गी पूण ह्या जेवणाक आमकां लेख 50 20 आसा ते. हांगासर 5,000 लोक त्या काळार आयला खंय. संवसारी मनीस फिलीप ताजे लेख घालता लोकांक पळयता आनी उण्णे म्हळ्यार 200 देनारांचे उंडे पावनात म्हूण सांगता. पळय मुखार कितें. तो वळताच्या शिसा भितरलो आनेकलो सिमांव पेद्रूचो भाव आंद्रे सांगी लागलो हांगा कोण एकल्या भुरग्या लागीं 5 जवाचे उंडे आनी 2 मासल्यो आसात. 5 उंडे आसात 2 मासल्यो आसात तितलेच. शिसांचे जेजूचे शिसत कितले जाण आशिल्ले. जेजूकान शिसांक पावतात की 2 मासल्यो आनी 5 उंडे. जाल्यार सांगता पळय आंद्रे हांगा कांयच ना दुसरें कांयच ना. खाली कितले आसा 5 जवाचे 5 जवाचे उंडे आसात आनी 2 मासल्यो आसात. 2 मासल्यो आसात तितलेंत आसा. कांयच नातलें जाल्यार जावं पुरो अजाप जातें ना जालें. आसा इल्लें तरी आसा. देखून हांवें जायते फावटी सांगलां आतां तुमकां दाखलो मात दिवचो कितें तरी आसा. त्याच प्रमाणे तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत इल्लो तरी भावार्थ आसा तर जावं दी कश्ट जावं दी पिडा शिडा जावं दी दुस्मान जावं दी सलवणी इल्लो तरी भावार्थ आसा तर अजाप जाता. इल्लो तरी भावार्थ तुमचेच म्हण सासवात इतलो भावार्थ म्हणा मग हांगा पळया ह्या सरी आतां तो शिका.
हांवें सांगलां तुमकां आसलें सगळें होगडायल्या री कांय परवा ना, पूण भावार्थ तुमचो होगडाय नाकात. कोणें भावार्थ होगडायला ताणें सगळें सर्वस्व होगडायलां. आनी जर तर सगळें होगडांनी तुजो भावार्थ तुवें होगडावंक ना जाल्यार हांवें आनी तुवें आमी कांयच होगडावंक ना. सगळें नवें जातलें, सगळें नवें जातलें. काल दिव्यान सांगलें न्ही, ह्या पिढे खातीर हांव जेजूक अर्गां दिता. म्हाका सोसूंक बोल दिलें मात करपा दिलें मात ही पिढ आयिल्ल्या वरवीं आज म्हाका जिवीत मेळ्ळें म्हणून. देखून अशें कितें जायना अशें भाव भयणी न्हू. आमकां देवाचें सकत कितें म्हणल्यार आमकां कळना. देखून हेच्या दुसऱ्या वाचपान आमकां आयको मेळटलें मागीर. तुजें तें मुजें तें आमचें तें उणेंपण, ही ल्हानविकाय, हें सादेपण, हें बोळेपण आयल्या शिवाय देवाची सकत कितली म्हणलें आमकां समजना. देखून देवा मुखार आमी असक्त जाल्ल्या वेळार मात ताजी सकत तो आमकां दाखयता. ह्या ताजे मुखार आमी बोलवंत आमचे कडेन आसा, दुडू भांगर आसा, ग्रेस्काय आसा, बोळ आसा, भलायकी आसा, आमकां जाणवाय आसा, शिकाप आसा म्हळ्यार कांयच जायना. देखून आतां पळया, ह्या खाली 5 जवाच्या उंड्यांनी आनी 2 माशल्यांनी जेजू कितें करूंक येता? जेजून तांकां सांगलें लोकांक बसया. दादले मनीस सुमार 5,000 आसले. कोणेय ना म्हणून ना. जेजून सांगतना खंयच्याच शिसान कित्याक ह्या 2 माशल्यांनी 5 जवाच्या उंड्यान कितें जावंक आसा? कोणेंच सवाल केल्ले ना. ताजें उतर मानून घेतलें, बसया म्हळें तकडांगी बसयलें. आनी देवाचें उतर सांगता सकाळीं बसूंक जागो आसलो खंय. पयलीं आमच्या गांवांत घरांत ल्हान ल्हान जालां आसतालीं. पयली पंक्त, दुसरी पंगत, तिसरी पंगत, सुमार 10-12 पंक्त्यो जातल्यो. हय मू ना गे तुमी जेवणान गे. हांव कितले बडी माडयेच्या त्या तटकार घालें बसोवन मागीर एक पंगत जाल्ल्या तक्षण आयले आयले, उठा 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 उठा. हां देपले देपले देपले, काडा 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 काडा, हां झाडा झाडा झाडा, पुसा पुसा पुसा, हां तुमी बसा बसा. कोण आहे तुमी? तुमी बरं या काळाचे कितें करचे? त्या काळार पळया न्ही गे भाव भयणीनो, तो काळ येजे परत्यान सगळ्यांनी हांगा पळय आमी त्या दीस निमाण्या शुक्रार सगळ्यांनी सकला बसल्या बरी बेनाका घेतलो हांगा. चकड्यांकी सकला बसून साद्यापणान, कालत्यापणान, बळ्यापणान, ल्हानविकायेन ह्या जेवणात भाग घेवंक की आमकां भाग मेळ्ळ्या आमी दादोशीत. म्हाका बसून देवाचें उतर दिवंक मेळ्ळ्यार कांय म्हाका परवा ना, दिता हांव. लिपायाची वळ वेता. म्हळ्यार हांवें कितें सांगचें गे म्हळ्यार भाव भयणीनो, तितून पर्यंत तुवें आनी हांवें सोम्या मुखार बसोंक कालती जायची. सोम्या मुखार खंयची सीट ओके. हांवें सांगलां न्ही तुमकां किर्तन 84 वळदा उंबरार रावंक मेळ्ळ्यार पुरो म्हणून सांगता दावीद. राय म्हणटाना ताका खंडीत सोम्याच्या उजव्याक ह्या दाव्याक आतांच्या वेळार मंत्रीक बसयल्या बरी बसयता ते. पूण तो कितें म्हणटा किर्तन 84 वळदा नश्ट्याच्या तांबात बसच्या बदला ती वळ वस. Psalm 84 verse 10. तुज्या आंगणान काडचो एक दीस दुसरे कडेन काडच्या 1000 दिसां प्रास चड बरो. नश्ट्यांच्या तंबांनी रावच्या प्रास म्हज्या देवाच्या घरांत उमरा कडेन उबो रावचें चड बरें. देखील सोम्या मुखार हांगासर तुमकां हांगा येदो म्हणसर आमकां हांगा लोक भरोन भरोन आसल्यार हें कितल्या जाणांनी कालत्यापणान ते बसल्या सकला बसल्यात ना जाल्यार देगेक उबे रावल्यात, ह्या पाटी उबे रावल्यात, हेरांक बसूंक दिलां. ह्या जाग्यार उरल्या जाग्यार कोणी सोडून दिवंक आयकना. देखून कितें म्हणटा दावीद राय? नश्ट्याच्या तंबांत रावच्या प्रास म्हज्या देवाच्या घरांत उमरा कडेन उबो रावचें चड बरें. जेजू मुखार, जेजू सामकार, जेजूच्या पांया तळा सकला बसूंक पडल्यार आमकां कांय परवा ना. मरी बरी मरी खंय बसून आसली? ताच्या पांया तळा बसून आसली, ताका आयकताली. तेन्ना हांगा कितें आयकलें आमी? तितल्या लोकांक बसोंक
जेजून उंडे नाही ताचे पयलें तरी तांकां सगळ्यांक बसूंक धरणीर सगळ्यांक एकच पटी बसोंक धरणीर तण जायते आसले. जावं पळय एक उल्लेख केला हांगा हें पळय बरोवची गरज जागी या तूं देवाच्या उतरांत हें पळय सरसून बरसून पूण हांगा एक अर्थ आसा भाव भयणी. देवानूच जेवण तयार केला मात्र न्ही कार्पेटी ताणेंच तयार केला. शामियान हाडीचे म्हणली, कोदलां हाडीचे म्हणली, साऊंड सिस्टम हाडीचे म्हणली, कांय गरज ना. आमची कंत दिसता न्ही गे संवसारी मनशांची कंत खंयचें कार्य म्हणटना अबो कोणासांचें केटरिंग खंयचें, शामियाना खंयचें, कोदलां खंयचीं आनी हें खंयचें तें वय की न्ही. संवसारी राटावळींत आमी आसतना इंत तुकान म्हाका आमकां दोस्ता पूण सोम्याच्या पांया तळा आसतना पळय न्ही हांगाची सिस्टम तें विंगड आसा गी सगळ्यांकी तेंच बरलें म्हणटाना मागीर लागून जाल्यार आयिल्ल्यांक मालगाडी जावं ती कोणी जावन उबे रावत न्ही गी. पूण मालगाड्यांची इल्ली आमकां बिरमोची सड मोगी सड तशेंच ल्हान भुरग्यांक आमकां सड मोग मात न्ही ती आसता देखून तांकां आमी इल्लो जागो करून दिता ह्या अवकाश करून दिता ह्या तांकां हांगान वेदीचेर बसयता. इतून पर्यंत देवाचें उतर आयकून हांवें आनी तुवें आमी देवा मुखार कालतीन जायचे सादीन जायचे. सादी बोळी कितली बागी मॅथ्यू चॅप्टर 5:5 सादी बोळी कितली बागी पृथ्वी जातली तांचे दायज. पृथ्वी जातली तांचे दायज. हांगा खंय बसल्यात तणाचेर बसल्यात सरस्वतीच्या पांयाच्या मोनयेर बसल्यात. Isaiah 66:1 इसायाच्या बुकांत 10:8 आनी 6 वळी एक सांगता धरणीर बसचें म्हळ्यार सोम्याच्या मोनयेचेर बसचें म्हणून ऐका. Isaiah 66:1 सर्वेस्पर अशें म्हणटा आकाश म्हजें सिंहासन पृथ्वी म्हजें पांयासन. पळया न्ही देखून आमकां सकला बसूंक मेळिल्ल्या वेळार कोणूय ल्हान म्हूण चिंतूंक नजो. सकला बसयल्या वेळार पांय सोडून बसयत वय मुखार कोणी नातल्यार वय की न्ही फ्री कन बसयत वय की न्ही. खोदला बसल्यार तशें बसूं जाता शिस्तीन बसोवचें बाबा आपूण VIP म्हूण दाखयचें न्ही. सादी बोळी कितली भागी पृथ्वी जातलें तांचें दायज. वो लोक जेजूक मेळूंक आयलो लोक हें सादेपण हें बळेपण हें कालतेपण ही ल्हानविकाय घेवन येता. देखून हांगा येता न्हय तेंच घेवन या भाव भयणीनो. थोड्यांक जावं पुरो हांव व्हड म्हूण चिंतना ग्रेस म्हूण चिंतना या म्हणून हांव कोणाकी चिंतना लेखिना देखून थोड्यांक इल्लें हें मट्ट आशिल्ल्यांक हांव फिट्ट न्ही. पण म्हाका सकड एकच तुमचें मट्ट तुमच्या घरान गे पण हांगासर तेच्या पांया तळा सकड एकच सकट बसले आनी जेजून कितें म्हळें आतां जेजून उंडे घेतले आनी देवाक अर्गां दिवन बसलेल्यांक वांटले. तेच परी मासल्योय वांटून दिल्यो सगळ्यांक वांटले. पूण ताच्या पयलें देवाक ताणें अर्गां दिली. साबार पोटी आसलें कितें आसा ताका आमी अर्गां दिवच्या बदला आमी पुरपुरता इतलेंच गी मागयलें कितलें दिलें कितलें न्ही. मागयलें देवा कडेन दिलें कोणें एजंटान जाल्यार ताजें कमिशन दवरून तुका दिलें इतलें म्हळ्यार तें सैतान येता न्ही पुरपुरता न्ही आमी. आसल्याक कितें तुका देवान दिलां ताका देवाक अर्गां दी भाव भयणी. तुजी आतां दिल्ली भलायकी आसा त्या भलायकी खातीर अर्गां दी. हांवें परच्या पर एक हाज्या पयलीं तुमकां सांगला उल्लेख केला. एकलो आपल्या मारुती कारार येता न्हू तुवें बेंज मर्सिडस कार पळोवन अयो म्हाकाय मेळिल्लें जाल्यार म्हजे कडेन बेंज आसलें जाल्यार म्हण ती चिंता जाल्यार काणी काका जायना. मुखार येताना वो हाज्या मारुतीचेर येताना आनी एकलो थंय मोटर बायकाचेर येता अयो ह्या मोटर बायकाचेर ह्या वताक भिजून वचाचें गी ह्या पावसा भिजून वचाचें वता सुकोवन वचाचें गी म्हजे कडेन सुजुकी आसलें जाल्यार कितलें बरें आसलें जाल्यार काणी तांक ना येता मुखार येताना वो बायक असो येताना एकलो सायकलिस्ट सायकल गुड्डोवन येता अयो गुड्डोवन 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 म्हाका पुरो जाला म्हजे कडेन हे बायक आसलें जाल्यार हांव पुर्रकन येतो न्ही म्हणटा जाल्यार काणी येवं शकत ना येता येताना मुखार वो सायकलार येताना आनी एकलो
अंक तो तोंटो देड पांयाचो पांय मोडल्लो तो येता ताज्या हाजेर ते काल म्हणटात बंडीचेर आतां म्हणटा अय्यो म्हजे पांय बरे आसले जाल्यार हांव सायकल कान घेतो आसलो ही गुड्डोन येता आसलो न्ही पळया न्ही पळया कितें कितें आशेता आमी संवसाराक पळोवन हांगा देवाच्या उतर सांगता आसल्याक देवाक अर्गां दी देखून तो कालच्या शिकोवणे सांगला न्ही पेल्याच्या वस्तूंची आशा करना घराची आशा करना गडवाची आशा करनाका चेडवाची आशा करनाका आनी बायलेची आशा करनाका आनी कैलेची आशा करनाका आज मनीस आसल्ल्यांत तृप्ती जोडूंक चुकला देखून तो संवसाराक पळोवन आज म्हाकाय जाय हांवें आपणाय जाय म्हणून स्वार्थी जाला पण हांगा तशें न्ही आसल्या त्या 2 माश्टल्यां खातीर आसल्या त्या 5 जव कितें उंड्या खातीर जेजू पयलें कितें करता देवाक अर्गां दिली अर्गां देता बापा अर्गां देता तुवें केल्ल्या उपकारांक अर्गां देता बापा अर्गां देता तुवें केल्ल्या उपकारांक अर्गां केदिंकस अर्गां दिवंक सुका नाकात खंयच्याय की खावंक जेवंक न्हेसोंक पांगरोंक ताणें दिलां सांगलां न्ही माथेवाच्या वांजेलांत वचो 16:25 कितें गावचें कितें जेवचें कितें न्हेसचें कितें पांगरचें लेखा व्हरता हुस्को नाका बदलाक मॅथ्यू 6:25 देखून हांव तुमकां सांगता तुमच्या जिवाक कितें खावचें जेवचें आनी तुमच्या कुडीक कितें न्हेसचें पांगरचें म्हणून लेखा व्हरता हुस्को तुमकां नाका देखून ताणें सांगलें हांगा येताना तयला हुस्को दवरने नाकात खानासो जेवणासो न्हेसनासो कितें आपणाय जाय म्हणलें हुस्को नाका हें पळय स्वच्छ आनबा वाटता म्हणटा देवाच्या हांगा येताना सोम्या सांगता रावंक मेळ्ळें ताका आयकूंक मेळ्ळें ताका पळोवंक मेळ्ळें मात्र न्ही ताच्या जेवणांत भाग घेवंक मेळ्ळें सगळो दिसभर दादोश आनी देवाचें उतर म्हणटा सगळें जेवण दादोशी जालें की सगळ्यांक वाडलें आनी कितें जालें तांचें पोटभर जेवण जातच जेजू आपल्याशी सांग म्हणालो पोट भरून जेवले खंय दाक्षिणान इल्लें आतां थोड्यांच आसा म्हणून पोट भरून जेवणी जेजू आपल्याशी सांग म्हणालो उरलेले कुडके पुरला खंय हांवें हांगासर हांगा कार्य जाताना तुमकां तें तुमच्या मतीक येना पण हांगासर हांवें ऑर्डर दिताना हांवें कितले जागृत आसा कितले खंयचे मागीर हांवें सांगचें सोमी हातून सुपाव म्हणचे पूण हांगा येदोळ पर्यंत इतलें कार्य जालां केन्नाय उणें पडोंक ना बदलाक उरलां आनी आमी वांटून दिलां केन्नाच आतां लोक 800 येयलो आमी ऑर्डर दिलें 400क कशें करचें त्या दाळ मालगड्यांची सांगणी येता एकल्याचें 10 जाणां जेवयेत 10 जाणांचें एकल्याक जेवंक जायना म्हणून ते हांगा सांगलें आसता थोड्या भोवशा समजता जाल्यार ती वाडटल्याक ते हांगा पळयता ते सांगलें आयकता ते हांगा म्हणटा सगळी खावन जेवन पोट भरून जेवण ददोशी जालें आनी उरलें खंय आनी उरलें कितलें आसलें इल्लेशें न्ही उरलेले कुडके खावन जातच 5 जवा उंड्याचे उरलेले कुडके तांणी एकठांय केले आनी 12 दाळी पळया न्ही हाजो गुर्त हांवें तुमकां जायते फावटी उगडापो केला हें सोम्याचें जेवण संवसारी जेवण न्ही सोम्याच्या जेवणांत हांवें सांगलां 5 उंडे आनी 2 माश्टल्यो कितें म्हणलें हांवें तुमकां तुमच्या गमना काडलां उडासा सागी सगळो धर्मशास्त्र जुदेवाचो तोरा म्हळ्यार सुरविले 5 पुस्तक उत्पत्ती ग्रंथ निर्गमन ग्रंथ लेवी शास्त्र गणन शास्त्र आनी द्वितीय नियमांत सगळें धर्मशास्त्र आठापून आसा उरलें आसा खंय तावन जोशुआ तावन्ने ते उरलो पुरा चरित्र हांगा पाळूंक या ते पाळी नासलेल्या वरी जाल्लें सगळें कितें जाता म्हणलें दाखोवन दिलां आनी 2 माश्टल्यो कितें पोरनो सोल्लो आनी नवो सोल्लो आनी 5 जवाच्यो बकऱ्यो कितें हे 5 जिवीत दिवचे धर्मशास्त्राचें पुस्तक आनी 12 दालीं तांणी बरलीं 12 दालीं बरून कोणाच्या माथ्यार दिलीं कोणाच्या माथ्यार दिलीं
12 अपोस्तलांच्या माथ्यार दिली की त्या घरावरून खावंक न्ही हेरांक वाडूंक या वांटूंक आनी हें जेवण जावन आसा देवाचें उतार बाब देखून सांगलें सोम्या बुकेन आमी आयल तुजें खाण दी आमकां उंडो सर्गीचो दिसो आमकां आयच्या दिसा देखून हर एका दिसा नवें नवें खाण आमकां देखून तूं वानीन क्रायस्ट ग्रुपान कितलीं जाणां आसा तर तुमी न्ही हर एका दिसा आमी धाडटा वय मू आनी ह्या 3 म्हयन्यांत लॉकडावन आसल्यार वडोल जायत्यांनी अर्गां दिली आमकां घरा बसल्या कडेच कोण येतले झोमॅटोचे येतले आनी कोण येतले स्विगीचे येवन आमकां दितले वैगी कोण येतले वन इन क्रायस्टांत आसल्या सगळ्यांक की पळया न्ही घरा घरांनी येवन ते पावतले सोम्याचें जेवण म्हणजे देवाचें उतार सोम्या तुजें उतार जिवी दिता जिवेता वाट मोजी उजवाडयता धैर्य देता बळ देता सदां बाळता जिवीत मोजें सुफोळ करता सोम्याचें उतार जावन आसा हें खरें खाण खरें जेवण देखून हांवें सांगलें हें जेवण कोण जेवता तो भुकेना ताका तान लागना बदलाक हें जेवण दवरलो सुद्दां दोशी जाता खंयचें एक कंतार आसा न्ही म्हजें बूक मोजी तांबोय तान मोजी बाग बूक मोजी तांबोय तान मोजी बाग तुज्या त्या मोगान म्हाका तूं वागय तुज्या त्या मोगान म्हाका तूं वागय जशें नितळ उदका झरीक एक मेरूं आशेतात तशें तुज्या मोगाक सोम्या हांव लालयता जशें नितळ उदका झरीक एक मेरूं आशेता तें तशें तुज्या मोगाक सोम्या देखून ह्या जेवणाक आमी आशे जय लाले जय अत्रेगन धांवून येसय आनी 12 दालीं भरलेल्या उपरांत कितें जाता जेजून केल्लें हें असरें पळोवन लोक म्हणालो संवसार येवचो आसा तो प्रवादी वस्तू जायजे असर्यें अजापें विजमेथें मनीस करून सकाळना भाव न्हू मनीस देखून तांच्या मनशांच्या हातांत पडा नाकात म्हणल्यार अर्थ वो मनीस तुमच्या गरजांत खंडीत पावना पावंक सकना कित्याक हर एकल्या तांच्यो गरजो आसात काल हांगा भयणीन जॅनेटान एक बरी साक्ष दिली कशें आमच्या दिव्याक जेजून बरें गूण केलें तशेंच जॅनेटाच्या पुता निलोकी ताकाय 12 किमो जाल्ल्या उपरांत तोय बरो गूण जावन आतां नॉर्मल रिपोर्ट आयिल्ल्या उपरांत काल पयलें निलोवन मागीर ताच्या आवयन जॅनेटान हांगा जेजूकार गांदिली आनी सुमार वेळ उलयतना आमी कोणाय लागीं आमच्या खातीर मागोवंक सांगूंक ना आमीच सांगा देवाचें उतर आयकून जेजूचेर भावार्थ भरोसो खातीर विश्वास दवरून आमी जेजू कडेन मात्र मागलें म्हणून हें जायते कडेन हांवें तुमकां सांगलां आमी सगळ्यांक सांगता मागा म्हजे पासत म्हणून पूण आमी मागना जेजू कडेन देखून हें अजाप पळयल्या उपरांत लोकांक कळ्ळें वो कितेंय करूंक शकता ये कुछ भी कर सकता है कोण कितेंय करूंक शकता कोण कितेंय करूंक शकता ना जाल्यार आसा करूंक शकता ना गे तर कित्याक तुजो म्हजो आमचो भावार्थ ताजेर ना आनी भावानी लोक काल ताणें साक्ष दिल्या ती साक्ष तुमकां आयकूंक मेळटली एक दीस बिग जेचेर ह्या उपरांत युट्यूबाचेर तो पयलीं संवसारी जावन आसलो संवसारी मनीस जावन आसलो देवाच्या ताका पतीनांतलें बरें आनी वायट सगळें आसा तेंच बरें गे आनी वायट कितें तें बरें आसल्यार बरें करचें बरें वायट करिनासतना रावचें बरें तितलें चिंतून आसलो पूण आतां ह्या पिड्या वरवीं ताका जेजूची खरी वळख जावन तो आज जेजूच्या मोगान भरला कित्याक जेजू सगळें करूंक हांवें सांगलां तुमकां एवरीथींग इज पॉसिबल फॉर जीसस लुकाचो शुभ वर्तमान आवस्वर 1 आनी वळू 30 आनी 7 Luke chapter 1 and verse 37. कित्याक देवाक असाध्य जावचें कसलेंच ना देवाक आनी जेजू देव की न्ही फाटल्या दिसांनी हांव तें ध्यानार आसतना म्हाका एक वगडाप कोण जेजूची वळख जावना तांकां देवाची बापाची खंडीत वळख जायना
कोणाक जेजूची वळख जावंक ना खंडी जावन ताका या तिका तांकां बापाची वळखी जायना. देखून बाप बाप म्हणून जेजूक कोणी वळखानातल्यार देखून सांगना ताका वळखोवया ताका जाणा जावया मोगताचो करुया ताका मान करया ताका नामान करया महिमा. देखून तुमच्या हर एका गरजांत जेजूचेर तुमचो विश्वास दवरा, पत्नीने दवरा, भावार्थ दवरा, न्ही मनशांचेर, न्ही दाक्तरांचेर, न्ही वखदांचेर, न्ही जाग्यांचेर, न्ही सेवकांचेर. हो सेवक पावरफुल, तो सेवक पावरफुल. कोणी सेवक ह्या संवसारांत पावरफुल ना. कोण पावरफुल? जेजू एकलो मात्र पावरफुल. आमी काले ताळे मात्र. हांव उक्त्यान सांगता, हांव सकत न्ही, हांव जानवाय न्ही, हांव काले ताळो मात्र. संदेश तो जुआं बाबतीसांत सांगलेल्या बरी. जुआंच्या वांजेलांत अवस्वारी 1:23, जॉन चॅप्टर 1:23. हांव आरान्यांत बोब मारतलो असो थाळो मात्र म्हणालो तो. ऐका, जुआन तांकां इसाया प्रवादाच्या उतरांनी जाप दिली, सोम्यांची वाट नीट करा म्हूण अरण्यांत बोब मारतले असो थाळो हांव. देखून आज बांबीन थोड्यांक खंयचेंय खाण जाता, कितें म्हणल्यार वट्ट पोट भरल्या जाता. आज उक्त्यान हांव सांगता, थोडीं ह्या सोम्याच्या जेवणांत आनी खावन खावन जेजूच्या एकवटांत येवच्या बदला, जेजूच्या मोगांत जिवच्या बदला, जेजूच्या उजवाडांत चलच्या बदलाक आनी भावार्थांत बरोवच्या पातयेंत घट जावन ह्या देवाच्या उतरांचेर तांचें जिवीत बांदून हाडच्या बदलाक सेवाका फाटल्यान वचून खंयचें जेवण जाता तांकां. आज हांगा जेवया, फाल्यां थंय जेवया. थोडे आसा आपल्या भिकाऱ्यांक कोणी कालें दिल्लें जाता. पूण तुका आनी म्हाका आमकां हांगासर भाव भयणीनो हें जेवण मेळटाना, सोम्याचें जेवण मेळटाना, ह्या जेवणांत तुमी कितें म्हणटात तृप्ती जोडल्या. तर ह्या जेवणाक अशें स्वर्गीच्या राजाक आपोवणे आयला, सकड तयार जाला, सासणाच्या जेवणाक सर्वांक आपयला, व्हड जेवण केला. स्वर्गीच्या राजाक आपोवणे आयला, सकड तयार जाला, सासणाच्या जेवणाक सर्वांक आपयला, व्हड जेवण. ह्या जेवणांत म्हळ्यार केवल पादोजेरीन भटोवच्या मिसाच्या बलिदानांत म्हणची दिनाका. ह्या जेवणांत म्हळ्यार सोम्याचें उतार आयकोन खावन दादोश जावन जिवीत आमी जोडीसय. जुआं सुवांजेला 6:60-3, जॉन 6:63. कुडीचें खाण न्ही, आत्म्याचें खाण. ऐका, जीव दिवचो प्रेरक जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान मनीस खंयच्याकय उपकाराना. मनीस म्हळ्यार मनशाची कूड, इंग्लिशांत फ्लॅश इज युजलेस म्हण घाला. मनीस म्हळ्यार मनशाची कूड, दाटी मोठी, लांब या मुटवी, गोरी या काळी, सावळी या खंयच्याकच उपकाराना. हांव तुमचे लागीं उलयलां ती उतरां आत्मीक जीव दिवची. आत्मीक खाण म्हळ्यार देवाचें उतार तुमकां आत्मीक जिवीत दिता. आनी आज हेंच खाण दिवंक देवान नेम्य येतलेलो विसलेलो. कितें वाचलें 14वी वळ? जेजून केल्लें हें आश्चर्य पळोवन लोक म्हणालो, संवसार येवचो आसा तो प्रवादी वचूं जायजी, हातूंत दुबाव ना. हातूंत दुबाव ना. सोम्याच्या जेवणांत भागीदार जाल्ल्या उपरांत देवाचें उतर आयकोन सता मिस्तर गोट तुका म्हाका आमकां उगड्या पेज जाल्ल्या उपरांत जेजूस सोमी म्हणून, जेजूस तुजी भूक थांबयता म्हणून, तुजी तान भागयता म्हणून जाणां जावन स्विकार करच्यांत कसलोच दुबाव ना. कोणाक दुबाव आसा जाल्यार डावट अँड यू आर आउट. बिलीव अँड यू लिव. देखून आज म्हाका तितलो भावार्थ देवाच्या उतरांचेर. देखून वील लिव. आनी 15वी वळ, आपणाक बळान व्हरूंक आनी राय करूंक तो लोक येवच्या. पूण हें अजापां केल्यार थोडो लोक चिंता वो अजापां करता, जेवढे पावर आसा, जेवढे काल म्हणटा इकमत आसा, तें सगळें आसा, जानवें आसा म्हणून संवसारी रितीन लोक बोळान व्हरून म्हाका आनी राय करूंक, संवसारी राय करूंक चिंता म्हूण पळोवन जेजू कितें करता? तो लोक येवच्यार आसा म्हण जेजू कळयलेंच तो एकलोच पळोवन परत दोंगराक गेलो. पळयानी लोक जेजूक संवसारा खातीर तयार करूंक पळयता. संवसार जो राय जा, उरल्या रायांक तूं नासकन उडय म्हण ना.
म्हजें राज ह्या संवसाराचें न्हय. म्हजें राज ह्या संवसाराचें वयर जाल्लें तर म्हज्या पक्षेन म्हजो बाप देखून तुमच्या संवसारी जिविताक जेजूक आपणाय नाकात. तुमच्या संवसारी जिविताक संवसार पदवी जोडूंक कालें वय आनी कोणाक अनबावडट्यांक त्या खातीर जेजूचेर तूं बावडतो दवर तुका पदवी मेळटा. जेजूचेर बावडतो दवर तुजें बिझनेस बरो जाता. जेजूचेर बावडतो दवर तुका हें जाता. ना, हें प्रसंग वचनाकात. तितले चीप जायनाका. जेजूचेर बावडतो दवर सर्गींच्या राजांत तुवें ताच्या जेवणांत सदां काळ बगेजार जावचे खातीर मागीर आमकां आयको मेळटलें. दुसऱ्या वाचपांत पूण असलेंच एक जेजून केल्लें हें असर हें 5,000 लोकां वांटल्यार असलें असर हें जातात देवाक सत मानून देवाच्या सेवकाच्या हातांत तुवें कितेंय घालाय तर देवाक सत मानून कसलो आशिर्वाद तुजेर म्हजेर आमचें देंवता. आयका आयच्या पयल्या वाचपांत रायांचें दुसरें पुस्तक आनी आवास्वर 4 वळ 42 तावन 4 पर्यंत. 2 Kings chapter 4 verse 42 to 46. एक फावटी बाल शलिशातावन कोण एकलो मनीस आयलो. कोण एकलो एलिशाच्या काळार बाल शलिशातावन कोण एकलो मनीस आयलो आनी ताणें देवाच्या मनशाक प्रथम फळांचो उंडो जवाच्यो 20 बकऱ्यो. कोण एकलो येता देवाच्या मनशाक कितें करता. प्रथम फळांचो उंडो प्रथम फळांचो उंडो दिता. जवाच्यो 20 बकऱ्यो आनी जवाच्यो 20 बकऱ्यो दिता. आनी गोवांच्यो 9 कणश्यो आनी गोवाच्यो 9 कणश्यो दिवंक हाडल्यो. एलिशान आपल्या सेवकांक आज्ञा आनी दिली. एलिशान कितें केलें घेतल्यो सेवकाक पयलें आज्ञा दिली आनी म्हळें हें लोकांक खावंक दी. लोकांक दी. भाव भयणींनी हें गरजेचें. सोम्याच्या सेवकान कोणें कितें सोम्याच्या माना कितें मागीर काटलें तें घेजय आनी दिसय लोकांक दी. ताच्या सेवकान जाप दिली 100 मनशाक हांव हें कशें वांटून दिवं. पळयात तो मनीस सेवाक संवसारी रितीन दिता. हांगा देवान दिलें कितें इल्लेंशें आसा. आमी उदारपणान दितना वडोले उल्लेख केलो न्ही त्या विधविसो तिजे कडेन आसलें सगळें तिणें दिलें पूण जेजूक तें व्हडलें कितें उरल्यान घालें कितलें आसलें तें ल्हान दिसलें पूण हिणें आसलें सगळें दिलें ताका. सगळें सर्वस्व तिणें दिलें. देखून तो आमी म्हणटा न्ही आज भेटयता आज भेटयता आज भेटयता जेजू आज भेटयता काळजांत हांव तुका अर्गां दिता सर्वस म्हजें तुका आज भेटयता काळजांत हांव तुका अर्गां दिता सर्वस म्हजें तुजें कितें म्हणलें आसा सगळें सर्वस्व ताका भेटय. हांगा एलिशाने तें सांगलें सेवकाक आपोवन. पूण सेवक म्हणटा इतलेंशें आसा बिकेशें हाडलां इतलेंशें कोणाक म्हूण जायत. पूण एलिशा म्हणालो पूण एलिशान ताका म्हळें तूं तें लोकांक खावंक दी. तूं दी सांगल्या बरी कर. कित्याक अशें सांगता सर्वेस्पर तीं खातालीं आनी सडीत उरतलें. देवाच्या मनशाक देवान पळ्या सांगलां न्ही म्हज्या नांवान तूं कितें घेताय आनी म्हज्या नांवान तूं कितें दिताय तें उणें जावचें ना. साबार पटी आमी संवसारी रितीन चिंता दिल्यार म्हाका कितें उरलें दिल्यार म्हाका कितें उरलें न्ही. हांगा सरस्परानच म्हाका सांगलां म्हणटा एलिशा कितें सांगलां तीं खातालीं आनी सडीत उरतलें. असल्या सगळ्या लोकांक दिल्ल्या उपरांत ती खावन दादोशी जावन आनीक उरतलें. आनी ताणें लोकांक वाडलें तांणी केलें आनी सर्वेस्परान सांगलेल्या प्रमाणे सडीत उरलें. पळया देवाची सकत देवान विसलेल्या ताच्या सेवकां मुखांतरी देव दाखयता. एलिशा कांय जेजू न्ही आनी अजाप केलें एलिशान न्ही सरसपरान सांगलां म्हळें वास्ती वळ सरसपरान सांगलां. पूण एलिशान ताका म्हळें तें तूं तें लोकांक खावंक दी कित्याक अशें सांगता सर्वेस्पर सांगता तीं खातालीं आनी सडीत उरतलें. हांव सांगता कांय जायना. जेजू सांगता देखून तुमी सत मानता देखून जाता भिये नाकात. जेजू सांगना हांव सांगता देखून तुमी सत माना काय जायना. पुस्कू ते दळावो कसलो प्रवादी
पुटकिरो प्रवादी देखून भाव भयणी सरस्परचे उतार मानून घेवन सत मानून भावार्थान तुमी कितें करतात खंडीत सरस्पर तुमकां लजे घालचो ना आमी वचला न्ही रोमागरां बरल्या पत्रां वचपा 10 आनी वळू 11 रोमागरां बरल्या पत्रां वचपा 10 वळू पवित्र पुस्तक म्हणटा ताका सत म्हणटलो कोणूच लजेक पडचो ना म्हणटा देखून तुका खरो भावार्थ देवाच्या उतरांचेर उप जाला जाल्यार तूं लजेक पडचो ना पूण आमकां इल्लो दुबाव वैगी नेंगी देखून आमची कामां बेगीन जायनात आमी ह्या दिसांनी आतां ऑलिंपिक्स सुरू जाला न्ही ह्या दिसांनी सुरू जाला हम होंगे कामयाब एक दिन ऐकून या तुमी मागीर काय म्हणटात मन में है विश्वास पूरा है विश्वास हम होंगे कामयाब एक दिन गडका एकाला पुढे आणण्यात आम्ही चिंतात गी तू आणि हांव आमी सफळ जातो हांगा मात्र हम होंगे कामयाब केन्ना ऐका आयच्या दुसऱ्या वचपांत एफेसकारां बरयल्या पत्रांत अवस्वर 4 वळ 1 6 आमी केदाळा सफळ जाता जेन्ना बापा पुता पवित्रात्म्याच्या एकवटांत आमी आसा देवाचे उतार स्विकार करून 7 जाणां जाता आनी ह्या एकवटांत सदांच आमी रावता विश्वासपणान त्या दाळा आमी आमच्या हर एका कामां सफळ जाता ऐका त्या पासूच सोम्या खातीर बंदिवाना जावन आसलेलो हांव तुमचे लागीं हे परी प्रार्थिता देखून सोम्या खातीर ल्हानवी काय पळया सांग पावल म्हणटा तो सोम्याचो सेवाक वय पूण सोम्या खातीर आपण बंदिवान जाला खंय सोम्या सो गुलाम जाला सोम्या सो साकोर जाला देखून त्या कंतरांत आमी म्हणटा उलय उलय सोम्या ऐकत साकोर तुजो हा उलय उलय सोम्यात ऐकत साकोर तुजो बंदिवान जावचे म्हळ्यार अर्थ तो सोम्याचो सेवाक सोम्याचो साकोर कशें एलिशा जावन आसलो सरस्परचो सेवाक सरस्पर विसलोलो प्रवादी देखून जेन्ना तूं आनी हांव कोणीय विसलेले जावं दी आमी हें सत मानून घेता आमी कितें म्हणटात हांगा सांपावल म्हणटात सोम्या खातीर आपूण हांव बंदिवान जावन आसलेलो एक गुलाम एक बंदिवान सोम्या खातीर हांव बंदिवान जावन आसलेलो हांव तुमचे लागीं हे परी प्रार्थिता आमी जायचे सोम्या खातीर हांगा आसले आमी हर एकल्यानी जायचे सोम्या खातीर बंदिवान ना सोम्याचे सेवाक ह्या सोम्याचे गुलाम सोम्याचे साकोर उणेपण बघनाकात बाबा तुमकां उणेपण बघून जो हांव सोम्याचो साकोर म्हणून समयोलान म्हणूंक नांगी उलय सरस्परा आयकता तुजो साकोर समयोलांनी म्हळें उलय सरस्परा आयकता तुजो देखून सोम्या खातीर साकोर जावंक सोम्या खातीर सेवाक जावंक केन्नाय आमी भियोवचें न्ही आमी ल्हान जाल्या म्हणून चिंचें न्ही देखून दाविदान सांगलें न्ही सोम्याच्या मंदिरांत हुंबरा कडेन एक द्वारपालक जावन रावंक की ह्या कोविडांच्या हातूंत तुमी पळयलें आयकलें ते पळय तपासणी करूंक रावतात तपासणी करूं हांगा केली की तुमची तपासणी टेंपरेचर पळयले ते कोण न्ही जाय की डॉक्टर गी MD गी MSL गी कोण कोणाक गी सिक्युरिटी गार्डान रावयला कोणाची तपासणी करतात चीफ मिनिस्टराची करतात की ना प्रायम मिनिस्टराची करतात की ना आता घालतो कोण व्हरतो कोण हांगा ल्हानशेक दाखलो आमी कितले VIP म्हळ्यार आनी आमकां हाजी तपासणी जाल्या अशें आमकां भितर वचूंक दिना जेजू मुखार तुवें आनी हांवें आमी केन्नाच ल्हान जावंक भियोवचें न्ही या लजेवचें न्ही देखून सांपावला हांव शिकया
सोम्या खातीर हांव बंदिवान देखून हांव तुमच्या लागीं प्रार्थिता परतता विनंती करता. कितें म्हणून? तुमची जिणी देवान दिल्ल्या आपोण्याक फोव जाल्ली जावं. संवसाराक पळोवन तुमी जिये नाकात म्हणटा सांपल. संवसारान जियेतेल्यांक पळोवन तुमी जिये नाकात भाव भयणीनो. तो इंजिनियर जाला, तो डॉक्टर जाला, तो वो जाला, मिनिस्टर जाला, ते पळयनाकात. तुजी आनी म्हजी आमची हांगा आसलेल्याची जिणी आमी सरस्वतीच्या आपोवण्याक पाळो दिवन आयिल्ल्या देखून कशी जायची? सदांच लानवीक बोळी आनी सोंसणीक जावन चला. पळयांनी सदांच एका दिसा खातीर न्ही, एका दिसा खातीर सादी बळी न्ही, सदांच सादी बळी. सादी बळी कितली भागी पृथ्वी जातले तांचे मात्र सोम्याशी येवंक मेळटलें तांकां भाग, आनी पृथ्वीच्या तोंडाचेर बसूंक तांकां मेळटलें भाग. सोम्याचें जेवण तांकां दोदोशी खावंक मेळटलें भाग, मात न्ही दोदोशी खावन खावन सोम्या सांगता बसून जेवण जेवंक मेळटलें भाग. सतत हांव तुमकां सांगता फाटल्या 26 वर्सां सोम्याच्या एकवटांत आसूंक मोगान जें उजवाडान चलोंक न्ही सोम्या खातीर वावर करूंक हें भाग बाबयन. भाग मोजें केदें व्हरतें जेजून म्हाका सोडोवचें, भाग मोजें केदें व्हरतें जेजून म्हाका सोडोवचें, परत हांवें फाटीं येवचें जेजूक म्हज्या स्विकार करचें, परत हांवें फाटीं येवचें जेजूक म्हज्या. देखून हांगा येवन सोम्याच्या पांया तळा बसून सगळो दीसभर शुक्रार ह्या शेनवारा हांव पळयता थोड्यांक काळी सगळ्यो दीस आसली, आज सगळ्यो दीस आसात. एक भाग कोणाक तें पावतालां तें भाग भाव भयणीनो. देखून हांवें हाज्या पयलें सांगलां न्ही म्हाका शुक्रार शेनवार वावर करचे दीस न्ही, म्हाका शुक्रार शेनवार सोम्या सांगता विशेव करचे दीस. उरल्या दिसा हांव वावर करनासा, उरल्या दिसांनी आतां फाल्यां सगळ्यो दीस मागीर पुरवां ब्रेस्त समसर वावर करनीत आसा. पूण शुक्रार आनी शेनवारा सोम्या सवें खाटसो एक दीस हेर दीस हांव प्रास व्हरतो दीस सोम्या लागीं रावलो दीस जिणयेन म्हज्या मोला देख दे. जेजूच्या मोगांत हांव रावता, जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदता, तो म्हाका धलयता, तो म्हाका न्हिदयता, शांतेच्या बोंद्राक हांव पावता, शांतेच्या बोंद्राक. हे 2 दीस तुमकां हांगा विशेव न्ही गे, पुरो आसा न्ही गे, घाम येता गे, या खरेंच येता गे, या रांदून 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 पाट बागोवन दूख येयल्या गे, या जाण्ण पुसून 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 या आयताना घासून घासून गांठी दुखतात गे. अहो हांवें सांगल्यार मात वयन गे, आहा सांगा नाटल्यार. देखून सोम्याच्या पांया विशय म्हळ्यार असो आमकां कांय करूंक ना. थंय बसून दोळे उक्ते दवरून कानी उक्ते दवरून आयकोंक मात्र. पळय न्ही हो विशय रेस्ट. सोम्याच्या पांया तळा तुका आनी म्हाका आमकां मेळिल्लो विशय. आनी कोणाक वो कोण पळय लानवी काय बसता तांकां. पयलें मिसा वावर करतना हळ्ळेंत आमी येतना तांकां वचना, येत्त वेळार येत्त टायमार ना. आयले बसले आतां सांगता आमी बसल्या थोडे फावटी सगळी राती बसून. आयलो लोक खंय मट्टासो लोक न्ही, सादो लोक. तूं येता बसता, तुवें सादो जाल्यार तांचे सांगता सगळी रात बसयत. पूण आतांच्या काळार आमी पुराय वॉच पळयची, वेळार स्टार्ट करचे, वेळार रावयचे, ना जाल्यार हांगा इल्ले हालतात, आत इल्ले वयर पळय येतात, इल्ले कोंकली जागयतात न्ही गे. पूण हांवें सांगचें सोम्याच्या सांगाता बसयल्या वेळार आमकां हें सगळें ना. देखून सांव पावल म्हणटा सादी बळी जाया, लानविकाय आपणाया, एकामेकाचे चढवणे तुम्ही मोगान सुदारसून व्हरा. पूण हांगा बसयल्या वेळार दुरसोंक कारण आसा की ताका हाका पळोवन खोडी काडूंक अवकाश आसा. आमकां 7 दीस अशें बसूंक मेळ्ळें जाल्यार आमच्या तोंडातून एकूच एक कोडी जावं दी, ह्या मनांत एक कितें वायट जावं दी सात आसा.
हांगा तुम्ही सकाळी 8 तावन संजे 4 वरांचा बसल्या वेळार संवसाच्या राटावळी कितें चिंतना कोणाचे दुर्सोने कोणाचे मोसोर राग येताय तुमच्या मतीक म्हाका ह्या 2 दिसांनी येना हेरां दिसांनी येना 2 दीस मात्र हेरां दिसांनी येना कित्याक आमी ताज्या मिसावांत ताज्या वावरांत ताज्या जेवणांत आमी भागीदार जावन आसतना आनी काल हांगा आसतना मात्र न्ही खंयच्याय घडये ती ल्हानविकाय तें सादेपण तें बळेपण तुमी जेवन आसा जाल्यार त्या दळ मात्र साथ दी भाव भयणीनो एकामेकाचे कितें दुर्संकार नासल्या रे मोगान सुदारसन वरा मोगान सुदारसन पवित्र आत्म्यान तुमकां एकवट आयल्यांत एकामेका थंय समाधानान जिवन वो एकवट सांबाळूंक प्रयत्न करा वडोले सांगलें बाबा विक्रमान खरो एकवट तुका आनी म्हाका आमकां जून दिता पवित्र आत्मो दुश्ट आत्मो दुस्पटयता देखून दुश्ट आत्मो दुस्पटयता म्हणजे एक ल्हानसो गो दाखलोवन दिता देखून कोण सोम्याच्या एकवटांत आसात दुश्ट आत्मो तुमकां ह्या एकवटांत आसलेल्यांक भायर व्हरता सेवकांचेर आनी कोणाचेर तुमकां कितें पातयेनी दवरून भायर व्हरता आनी दुस्पटयता देखून जागृत रावा सोम्याच्या एकवटांत आसात म्हूण तुमी वय जाल्यार आनी तो दुश्ट आत्मो भायर व्हरता मात्र न्ही सोम्याच्या एकवटांत आसलो तूं भायर आयला म्हूण दाखोवच्या खातीर तुका गेल्ल्या कडेन थंय वेल्ल्या कडेन तुका बुडयल्ल्या कडेन या तुका थंय तांच्या सांगाता मेळ्ळ्या कडेन तुजो फोटो काडटात व्हिडियो काडटात आनी फेसबुकार घालतात आनी वॉट्सॅपाचेर घालतात आनी संवसाराक दाखयतात आळे ओ सोम्या थंय आसलो थंय आसलो आतां भायर आयला म्हणून देखून हांवें तुका जागृत सांगची ह्या एकवटांत हांव न्हू पवित्र आत्मा जर तर आमकां एकवट येता त्या एकवटांत हांव तुका आनी म्हाका आमकां दुस्पटावचें कोणें तुजो वैरी तुजो दुस्मान गरज घालतल्या सिंहा बरी कोणा गिळचें म्हणून वाच ती वळ आवस्वर 1 Peter chapter 5 verse 8 1 Peter पेद्रूचें पयलें पत्र आवस्वर 5 वळ 8 जागी जाया जागृत रावा तुमचो वैरी देवसार गरज घालतल्या सिंहा बरी कोणाक गिळचे म्हूण सोदून भोंवता खोटो आत्मा मात्र आमकां जेजूच्या एकवटांत विंगड करता भाव भयणीनो हें सत मानून घेया वडोली भाव विक्रमान सांगलें पवित्र आत्मा खाली तुका उदकांत बुडोवन काडल्या वेळार पवित्र आत्मा येना या तुका खाली क्रिस्म म्हणून एक थापार दिल्या वेळार पवित्र आत्मा येना भियेनाका देवाचें उतर तुवें स्विकार करून सत मानून घेतलेल्या वरवीं जेजून सांगला न्ही की कोणाक हांव पवित्र आत्मा दितलो म्हजो मोग करतात म्हजे उपादेश पाळटात तांकां हांव बापा लागीं विचारून पवित्र आत्मा दितलो जोन सांजेला वचो 14:15-17 जॉन चॅप्टर 14 verse 15 to 17 पवित्र आत्मा कोणाक दिता ऐका तुम्ही म्हजो मोग करतात जाल्यार जेजूचो मोग करतल्यांक पवित्र आत्मा म्हजे उपादेश पाळटल्यांक पवित्र आत्मा तो हांव बापा लागीं मागतलो तो तुमकां एक मजदार दितलो देखून जेजूचो मोग करा आनी पवित्र आत्मा आपणाय आनी तो पवित्र आत्मा तुमकां सदांच एकवटान दवरतलो कोणाच्या बापाच्या पुताच्या आनी पवित्र आत्म्या बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटान संतोषा हांव 26 वर्सांना बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटान संतोषान जीवन आसा देखून तुमकां पवित्र आत्म्यान एकवट आयलां तर कितें करचें पवित्र आत्म्यान तुमकां एकवट आयल्यांत एकामेका थंय समाधानान जिवन वो एकवट सांबाळूंक प्रयत्न करा म्हाका म्हज्या फाटलें सांगता न्ही जायत्यो संगती घडल्यार म्हजें समाधान हांवें होगडावंक ना हांव समाधानेन आसा समाधान जसे देवान तुमकां दिल्ल्या आपोवण्यांत आटापला एकच बरवसो देखून आमी एकवटांत आसा जाल्यार तुजोय बरवसो तसो म्हजोय बरवसो तसो तुजोय कितें भावार्थी तसो म्हजोय भावार्थ तुजो विश्वास म्हजो अविश्वास सगळ्यांचो विश्वास मात्र न्ही तुजो म्हजो आमचो एकल्याचो शेवट तसो जाता तशें एकच पवित्र आत्म्या वरवीं तुमी सक्कड एकच कूड जाल्या एक कूड जाल्या हाजे पयलीं सांगलें एफेसकारां पयल्या पत्रांत 5:30 इफिशियन्स चॅप्टर 5 verse 30 आमी त्या क्रिस्ताच्या कुडीचे सांदे म्हणटा त्या सांपोल ऐका आमी ताचे कुडीचे सांदे आमी क्रिस्ता सगळें खरेंच एकवटल्या तर आमी क्रिस्ताच्या कुडीचे सांदे न्ही आमी फादर जेरीच्या पंगडांतले आनी खंयचे ना आमकां पंगड आमी क्रिस्ताच्या कुडीचे सांदे आमी क्रिस्ता समेत एकवटल्या आमी क्रिस्ताची वन इन क्रायस्ट पाटी तुमकां समेस्तांक आसा एकच सोमी देखून एकच सोमी ताजी खरी वळख जाल्ल्या उपरांत कालच्या शिकोवण्यात हांवें गुंडायन सांगलां तो शिवाय दुसरो कोणूच ना आसूंक नुजो तें सत तुका कळीत जालां वयतर आज जेजू फाल्यां जुजे जावन नजो
आज जेजू परवा मोरी जाऊनच आज जेजू आणि येऊनच्या बुधवारा काही संतांच्या पाया लागीन जाऊनच एकच बवार्थ एकच पवित्र स्नान एकच पवित्र स्नान सोम्याच्या एकवटांत असलेल्यांचे पवित्र स्नान म्हळ्यार सोम्या सोम्या आम्ही पवित्र जाले हाज्या पयलीं कितले फावटी उल्लेख केला कोरिंथकारां पहिल्या पत्रांत अवस्व 1:1 कोरिंथियन्स चॅप्टर 1 and verse 1:1 सोम्या एकवटलेली पवित्र सभा ऐका देवाच्या कुशेप्रमाणे जेजू क्रिस्ताचो धर्मदूत जावंक आपयला त्या पावलान आणि आमच्या भावा सोस्तेनिसान कोरिंथांत असलेले देवाचे पवित्र सभेक म्हणजे जेजू सवे पवित्र जाल्ल्या पवित्र स्नान म्हळ्यार उदकांत वयर आयिल्ल्या वेळार पवित्र स्नान न्ही जेजू सवे पवित्र जाल्ली आज म्हाका हो पवित्र स्नान मेळ्ळा की म्हणून हांवें ती सारीचे जेजू सवे आसून रावून जीवन जेवचे एकवटांत येवन हांव पवित्र जाला गी म्हणून स्वता वरवीं हांव पवित्र जाला गी म्हणून देवाच्या उतरा वरवीं हांव पवित्र जाला गी म्हणून आम्ही वाचता जुवांच्या वांजेलांत वाचता 17:17 जॉन चॅप्टर 17:17 स्वता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर ऐका स्वता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर तुजे उतारस सत तरी आमी कशें पवित्र जाता एकूच सवाल हांगा जेजू म्हणटा स्वता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर तर हांव आनी तूं आमी कशें पवित्र जाता उदकांत बुडोवन वयर आयल्यार गी स्वता वरवीं आनी सत म्हळ्यार कितें देवाचे उतार वाचतें तुजे उतारस सत देखीन आमी भोवमान सांगना तेजे उतार काण सांगलां खंय तें सत म्हणलें तुमकां दाखोवन दिलां देवाच्या उतरा वरवीं आमी पवित्र जाता आनी देवाच्या उतरा वरवीं पवित्र जावन जेजूच्या एकवटांत आयिल्ल्या वेळार तुजें आनी म्हजें जाता एकच पवित्र स्नान एकच देव तो एकलोच समेस्तसो बाप सकडांब रस्तो व्हरतो तो सर्व मुखांत वावरता आनी समेस्त थंय जियेता जेच्या एकवटांत असलेल्यांक खऱ्या निजा देवाची वळख जावन त्या देवा सवे एकूच बाप कशें जेजून म्हळें न्ही गी जुवांच्या वांजेलांत वचो 10:30 बाप आनी हांव एकूच आनी जेच्या एकवटांत असल्यार हांवें आनी तुवें म्हणीत तुजो बाप म्हजो बाप एकूच आमचो बाप जाता ते दाळ आमी म्हणटा आमच्या बापा सर्गींच्या समजलें सत उगडापेन जालें देखून जेचे एकवटांत आयिल्ल्या उपरांतच ताजो बाप जाता तुजो बाप म्हजो बाप आमचो बाप आमी जाता एका बापाची खरीं भुरगीं सर्गीच्या बापाची खरीं भुरगीं जावन त्याच एकवटांत बापा पुता पवित्रात्म्याच्या एकवटांत आसून ह्या देवाच्या उतरां वरवीं आमी पवित्र जावन सदांच सोम्याच्या जेवणांत पवित्रपणी भाग घेवंक तिस करपा आमचें तें हर एकल्या तें देवान येवं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नवी आमेन.